Like, subscribe, and get notified. In the coastal town of Sada, a unique and rare Ganesh Chaturthi celebration has been preserved for over a century. Breaking away from the usual idol worship, the Lakshmi Narayan temple here honors Lord Ganesha through a revered photo instead of a physical idol. This photo is the centerpiece of the 15-day festival, culminating in grand Samapti rituals once all Ganesh idols in Sada households are immersed. हे जे आमचे 25 टायमापासून हेच चाललेलं असतं म्हटल्यार पयलीं आमी मुर्ती पुजीत नासले आनी जे जाणटे आमचे आसले तेंच्यांनी ती एक प्रथा सुरू केली ती हेची फोटो पुसपाची म्हणून आनी ती आमी सुद्दां मोडूंक ना ती प्रथा आमच्या लागीं अशें प्रपोजल येयलें की आमी सार्वजनीक गणपती व्हडलो करया म्हणून आता तर तुमी आयकलां आसतना सडा बांदलोके समाज मागे अमरकर मागीर तेंचो जो ग्रूप आसलो तेंच्यांनी आमचे कडेन प्रपोजल घातलो आमच्या लागीं म्हटल्यार आमी तेन्ना भुरगे पण आमचे जे जाणटे आसले महाजन तेंच्यांनी प्रपोजल घातलेलो पण तेंच्यांनी तो एक्सेप्ट करूंक ना तेन्ना आनी आमी खंयचे जे रुडी आसा पळय जे पयलींच्यान चलत येयला पळय तशेंच दवरला तशी आमची पालकी ह्या रुटान वयता तो आमी रूट चेंज करूंक ना जो रूट आसा तोच दवरला आमी भुरगेपणा हे पळयता की सड्यार सार्वजनीक गणपती नासलोच पण पुर्वजांचो ह्या गणपती पावले न्हू काय मागीर 14 दिसाक 15 दिसा एक प्रेसिडेंटान सांगल्या प्रमाणे एक फोटो पुसताले आनी तो फोटो 14 दिसा 15 दिसा ही जुनी परंपरा म्हणजे जुन्या वाट्यानूच येतालो ही तेन्ना घरां चड नासली न्हू ही निश्चित घरां आसलेली आनी हे तेन्नाचे मेन म्हणजे महाजन कशे 11 जाण काय 12 जाणटे वैशिष्ट्य अशें आसलें की प्रत्येक हेच्या कडसून थंय ते रांगोळी करीत हे करीत थंयसूनच ही आतां येता आनी त्या हेच्या प्रमाणे सांगल्या प्रमाणे आतां ह्या जागेक आतां थंयसून येयल्या उपरांत ही 2-4 घरां कॅथलिकांची आहा ती सुद्दां सद्द भावनेन हांगासर हे देवाची हे मान दिता.